बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक ह्या फेस्ताच्या मिसान वांटो घेवंक येवकार दिता. आयज आमी भाग्यवंत मारिया गोरेटी आंकवार आनी रक्त साक्षीण हिचें फेस्त समरमता. थोडे जाणांक हें नांव आसा तर सांताचें म्हणून तीं हें फेस्त समरमतात. बाकीचीं आयज जल्माचो दीस समरमतात. थोडीं आनीक म्हूण हातूंत तांचे उत्सव आसतात. म्हज्या भयणीक 55 वर्सां जालीं. ती मोटवाशी जिवितान प्रवेश करून आपलें जिवीत सादता आनी म्हाकाय देवान ह्याच दिसा अशेंच भाग दिलें की जेजुईट संस्थेन म्हजो प्रवेश जालो. 45 वर्सां 45 वर्सां. तर हांव देवाक आर्गां दितां आनी सगळीं जाणां जांचो बर्थडे आसा, जांचे दुसरे समरवणी आसा, आमी देवाक आर्गां दिवया. देव आमकां राखता आनी सांबाळटा, तो आमकां कृपा दिता. पूण आमी जाणो कशे भाशेन आमच्या जिवितान हिचें जिवीत आसलेलें मारिया गोरेटीचें तें निर्मळपणाचें आसलेलें. आमकां हें देणें देवान सगळ्या जाणांक दिलेलें आसा, निर्मळपण राखच्याक. पूण आमी जाणो कशे भाशेन आमी सगळीं लैंगीक चिंतना, लैंगीक वासना, लैंगीक कर्तुबां हातून आसा. तातूंतली भायर आमकां सरोंक जाय. पूण खूब पाटी आमी ओड्डफूट जाता. पूण देव आमकां कृपाय दिता आनी ताणें कृपा दिलेली आसा. पूण आमी पयले सुवातेर ताची कृपा मागूंक जाय, बोगसणूय मागूंक जाय. कित्याक जाणो जावनूय आमी त्या पातकान पडटा. तर ह्या वेळार आमचे हात जोडून देवाचें बोगसणें मागया आनी एकामेकाचें. आनी सगळीं जाणां बरोबर म्हणया, हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुदां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोरपुदिदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. भोव पवित्र बापा, नेणट्याचें आनी निश्कळंकपणाचें जिवीत तुका चड मानवता. भोव तरणे पिरायेर ह्या सुगणां खातीर झुजून तुजे चाकोरणीन मारियान आपलें रगत वारयलें देखून रक्त साक्षांचो मुकूट तुवें तिका दिलोय. तिचे विणवणेन आमा सोमेस्तांक भोव करून आमच्या तरणाट्यांक निर्मळपण सांबाळूंक आनी तुजे कायदे पाळांत थीर रावंक कृपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां आमी देवाचें उतर चित दिवन आयकुया. भगवंत पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, मनशाची कूड पोसडपणाक न्हय, पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनर्जीवन केलो, तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जीवन करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नकळत सोम्या कडेन एकटवता, तो ताजे कडेन एकूच आत्मो जाता. पोसडपणांतली कोट सोरात हेर सगळीं पातकां मनीस करतात ती कुडी भायले, पूण पोसडपण करता तो आपलेच कुडीचेर आड पातो करता. तुमची कूड देवा कडचो तुमी घेतिल्ल्या आनी तुमचे सगळे
तिकण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचे मंदिर म्हूण तुमी नकळत व्हड किंमत दिवन तांणी तुमकां विकती घेतल्यान म्हणटच तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, बापा तुजे हातान घालता म्हजो आत्मो. म्हणया, बापा तुझ्या हातान घालता मोसो आत्मो. तूं म्हजें खडप, तुजेर म्हाका थार दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुजे नांवा खातीर म्हाका चलोय, म्हाका वाट दाखय. जबाब, बापा तुझ्या हातान घालता मोसो आत्मो. तुजे हातान घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा, विस्वाशी देवा, तुजे मोगा खातीर हांव आनंदान भरतलो आनी मुरगोटलो, कित्याक म्हजी निर्भाग तुवें पळयलाय. जबाब, बापा तुझ्या हातान घालता मोसो आत्मो. म्हाका पिडापीड दितोल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुजे चाकराक संतोश बरयत कर. तुजे माये मोगान म्हाका सोडय. जबाब, तुजे बापा हातान तुझ्या हातान घालता मोसो आत्मो. उद्गार. Soy, soy, sorbes porok. Soy, soy, sorbes porok. Soy, soy. जो मनीस त्रास भोगता तो खरेंच बागी. परिच्छेद ताचे मोल कोमून आयले म्हणटच जिविताचो मुकुट ताका फावो जातलो. Soy, soy, sorbes porok. Soy, soy, sorbes porok. Soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, मारिया गोरेटी तिसरें जावन आसलेलें तांच्या घराण्यांतलें, म्हणजे 7 भुरगीं आसलेलीं. तिचो नंबर 3. तिचो पाय एक शेतकामती आनी ती तांच्या गांवांत स्थान रोमांक मातशें लागीं पडटा पळय थंयसर एका व्हडल्या भाटांत काम करूंक आयिल्ली. ताणें सगळ्या जाणांक हाडलीं थंयसर, पूण तो खूब कश्टवतालो आनी तो मेलो एका वर्सानूच. म्हणटच मांयक सगळो बार पडलो न्हय आनी ती कामाक वचूंक लागली. दीसभर ती शेतांत आसताली. म्हणटच घरा आतां कोण पळयतलो? मारियान हो कारबार आपल्या हातांत घेतलो आनी तें सगल्यांक बरे भाशेन पळयतालें. 11 वर्साचें आसतना ताका कोमया दिवंक म्हणून ती तयारी जाली.
कोणें तयारी केली? मायन. काम करून आयली की ना ती तांकां शिकयताली, पूण कशी? तोंडपाट जाल्लें सगळें. आनी हे भाशेन तिणें मारयाक खोम्यांची तयारी केली. पाद्रीन तिची परिक्षा घेतल्या उपरांत ती एकदम सारकी आसलेली. म्हणटच खोम्यां घेतल्या उपरांत तिणें आपलें जिवीत आनी काळीज आनी कूड सगळीच जेजूक ओपून दिली. तिणें आयकल्लें आग्नेस खूब वर्सां आदीं 12 वर्सांचीच आसतना तिका काजत जावंक नाका आसलेलें. तिचें जिवीत तिणें जेजूक भेटयल्लें आनी हे भाशेन तिचें जिवीत आसा म्हणून तिका दुसऱ्यांनी दवरली आनी थंयसर पळय सगळीं हें आसात कोलवंतां त्या घरांत तिका व्हेली. तिका एकदम वायट दिसलें, पूण तिणें आपलें सगळें जिवीत जेजूक भेटयल्लें म्हणटच थंयसर ती आसतना तिणें ओग्यापणान मागणें करीत ती रावली. आनी तेन्ना एकलो भुरगो तिचेशी आयलो तिका म्हणलें तूं आपल्या वेंगेंत दवरपाक, पूण ताका कितें तरी जालें, कुड्डो जालो. पूण तिणें ताचे पासत मागलें आनी तो बरो जालो. पूण तिका सोडूंक ना, तिका मारून उडयली. आनी ती 12 वर्सांचीच आसलेली. कित्याक पासत ती मेली? निर्मळपणा पासत आनी तिणें जेजूक आपलें जिवीत भेटयल्लें त्या कारणाक लागून. म्हणून हें मारयाच्या मनांत आसलेलें. तो थंयसर ती रावताली पळय, थंयसर आनिकूय लोक रावतालो. ती शेतांत काम करतालीं. एका कुटुंबांतलो चेडो पळय आसलेलो, ताचो दोळो तिचेर आसलेलो आनी तो बोगोर बोगोर येतालो. ती थंयसर रांदताली बा आनी तिका म्हणटालो चल आमी करया मातशें, ये तूं म्हजे वेंगेंत. ती ताका म्हणटाली अशें आमी करूंक फावना, जेजूक आमी मान दिवंक जाय. तो आमच्या काळजांत आसा, तो आमचे बरोबर आसा आनी म्हजें जिवीत हांवें सगळें ताका भेटयलें. तो जबरदस्तीन तिचेशी येतालो. तिणें ताका नाकारलो म्हणून एक दीस ताणें सुरी घेतली आनी कितलेच खूण केले आनी तिका मारली. ती तेन्नाच मरोंक ना, पूण तिका पाद्री काडलो. तिणें कुमसार केलें आनी पाद्रीन तिका सांगलें तूं ताका बक्षी म्हणून. हॉस्पिटलांत गेल्या उपरांत ती मोत्ताली आनी तेन्ना तिणें म्हणलें वय हांवें ताका बक्षिलो आनी ताणें आपलें जिवितूय जेजूक भेटोवंक जाय आनी आमी दोगांय जाणां सर्गीच्या राज्यान वचूंक जाय म्हणून हे मागणें तिणें केलें. मेली ती, पूण ह्या चेड्याक तेन्नाच सगळो लोक मारून उडयतलो हाल्लो, पूण ताका बंदखणींत घातलो. 19 वर्सां ताणें बंदखणींत सारलीं आनी तिका मागीर 1950 ह्या वर्सा जुनाचे 25वेर तिका सांतपणाचें म्हणून तो सांतपणाचो मान मेळ्ळो. आनी त्या वर्सा सगळो लोक रोमांक आयिल्लो. इतलो लोक आयलो तिच्या त्या सांताच्या दिसा, जेन्ना ती सांत घडोवन येताली त्या दिसा, की त्या वर्सा सावन सगळ्या लोकांक मागीर भायर व्हरूंक लागले ते. आनी भायल्यान वॅटिकनाच्या थंयसर सगळी ही समोरंबणी घडोवंक लागली. आमी कितें पळयता हातूंत? देवान आमकां आपणायलेलीं आसा. ताका लागून देवासून आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवान आमकां मोगाची म्हणून तूं भावना दिलेली आसा आनी आमी सगळीं जाणां जाणो की कशे भाशेन मोग आमचे मदें उप्रासता पळय तो सगळें पळय आमकां हाचेर दाखयलेलें आसा. म्हणजे चलचित्रांत, टिवीचेर, मोबायलाचेर आनी कितें म्हणून दाखयतात आमकां सगळें पोजोडपण. हे भाशेन आमची कूड आमी सारूंक जाय. सारली म्हणटच कितें जाता? आमकां सांगलां की जेन्ना आमी आपल्या पासत आमचें जिवीत सादता तेन्ना तें आमी इबाडटा. आमकां पातक मागीर आपल्या ताब्यांत करता आनी केन्नाच आमी मागीर सुखी आसना, धादोशी आसना. म्हणटच आमी कितें करूंक जाय? जेन्ना आमच्या मनांत पयले सुवातेर ती चिंतनां येतात वासनांची, लैंगीक येतात, तेन्ना रोखडीच आमी जेजूक उलो मारूंक जाय. पयलीं जाण जावंक जाय ह्या म्हज्या मनांत आयलां म्हणून आनी ताच्या ताब्यांत करूंक. कित्याक तो आमचे पासत मेलोलो आसा आनी तो आमकां घोटाय दिता. त्या वेळार तो घोटाय दितलो. पूण कितें जाता? आमचें तें संयेर पडलां म्हणटच रोखडेंच तें वचना
ते आमकां येता आनी आपल्या ताब्यांत कोता आनी ताचे गुलाम जाता. आमी कितें कितें नाका जाल्लें कोत्ता, चिंतता, उलयता, हे भाशेन आसता. मागीर ते भाशेन केलें की ना तें मागीर सोयेर पडटा. हाका लागून आमी जेजूच्या एकवटांत रावत तर तुमकां हांव सदांच सांगता, ताणेंच आमकां हें सांगलेलें आसा, तेन्ना ताची गोठाय आमचे मदें वाडटा आनी आमच्यान आमचें निर्मळपण सांबाळूंक जाता. कित्याक तो आमकां मदत करता आनी आमचें जिवीत तर आमी ताका भेटयलेलें आसा, ताचे सोबे आमच्यान खरो मोग चाखूंक जाता. नाजाल्यार आमी सदांच उड्डफूट जातले. पूण भिवची न्ही, जेजू आमकां मदत करता आनी सांत भोगता आमकां म्हणून हितून आमचे पासत मागतात. तर ह्या वेळार आमी सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूचें जिवीत आमचें सगळें भरोन येता. ताचे गोठायेन सगळें आमचे भितर आहा तितलें पोजोडपण, लैंगीक वस्तू, त्यो सगल्यो जावं चिंतना, भावना, चाल जेजूच्या ताब्यांत करया. सगळें भायर काडया. जेजू सगळें दवरलें म्हणटच आमकां तो शांती हाडटलो, समाधान दितलो आनी जेजू सगळें आमचें जिवीत हे भाशेन चल्लें म्हणटच धादोसकाय न्हय पूण परिपूर्ण जिवीत आमचें करून तो आमकां गोठाय दितलो. हे परी देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी सारूंक लागतले. कित्याक ताचो पवित्र आत्मो आमकां प्रेरणा दितलो. कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय, कशें पळोवंक जाय, सगळें तो आमकां शिकयतलो. हे कृपेन रावन आमी आमचेच पासत न्हय पूण सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत मागया. आनी ह्या दिसांनी लोक खूब कश्टवता कोरोना व्हायरसाक लागून, तर तांचेय पासत आमी मागया आनी आमच्या सगळ्यां पासत. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटोवणी वरवीं आमचें जिवीत सगळेंच आतां जेजूक भेटोवया. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां, मानून घे आमची दानां. खून आनी आत्मा तुका दिता बाप्पा, खून आनी आत्मा तुका दिता बाप्पा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां, मानून घे आमची दानां. तूंच आमच्या आत्म्यांत रासवतलोय बाप्पा, तूंच आमच्या आत्म्यांत रासवतलोय बाप्पा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां, मानून घे आमची दानां. कर तुजे सेवेक समर्पिता बाप्पा, कर तुजे सेवेक समर्पिता बाप्पा. सर्वेस्परा मानून घे आमची दानां, मानून घे आमची दानां. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलोली ही देणी पवित्र कर. मारिया गोरेटी, तुजे भोगतिणीचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोळान तिणेन आपले कुडीच्या सगळ्या वळवळ्यांचेर जैत व्हेलें.
त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकतून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व कालेन सोर्व थायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मारिया गोरेटी तुजे रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरोंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायतांव. पोवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गोड पोरगोटुया. तुझ्या गुसानी पुनः जीवन पुनः वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय. देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दवर मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत म्हाका मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोरमदूत आनी सर्व कालीन तुका मनवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. निर्मळपणांत अदीक आनी अदीक जिवंक मारिया गोरेटी, आग्नेस आनी हेर सांत भक्त सगले जेजूच्या मागण्यांत आपलें जिवीत थिरायताली. आमी तशेंच कोत्ता. जेन्ना आमचेर वायट चिंतना येतात,
वासना उपरासतात तेन्ना आमी रोखडींच मागण्यांत रावता. तर आमी ह्या वेळार देवाक कारगां दिवया, कित्याक ताणें आमकां ही कृपा दिलेली आसा सगल्या ताळणेंतली आमकां निवारच्याक. तर आमी आमचेच पासत न्हय पूण सगल्या आमच्या संवसाराच्या भाव भयणी पासत मागया. जेजूके कोटोन आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशण उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदत्तांक म्हणलें आनी आतां आमकां गाराय आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्यान ओत्मीकपणी शेवंक जाता. तर आमी हे मागणें म्हणून ताका आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. केदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, आमच्या प्रितीच्या बापा, मारिया गोरेटी तुजे रक्त साक्षणीक
तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्ट मोरणांत जैती वोंद केली. आमी सेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जैती वोंद कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. Amen. देव बरें करून तुमकां सगल्यांक. आनी पवित्रपण आमचें जिवीत हे परी सांबाळूंक आमी मारिया गोरटे कडेन मागया आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन सगलीं जाणां आमचें जिवीत जेजूचेर थिरावया. सर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां घरा रावंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू आमचे मोदे दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. जेजूचो मोग रस्तो आमी दवरया. पेल्या चाकरीन जेजून केली, पेल्या चाकरी आमी करया. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना. कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळल्याय. हालींच कोविड-19 हें पॅन्डेमीक वायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक ओजारांनी मारून उडयत आसा. पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण बोरवांसो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा. आमेन.